हाय माय यूट्यूब फॅमिली, सगळी कशी हाय नो बरी, आम्ही हाय बरी. आणि आज झाले 5 इव्हनिंग. आज ब्लॉग स्टार्ट केला. काल मॉन्टी थर्सडे काय शूट करू नाही, गुड फ्रायडे काय शूट करू ना. आयज सॅटरडे मॉर्निंग हांव गेलोले पणजे. बाबागे थोडेशे रिटर्न गिफ्टांचे न्हू म्हाका मातशे थोड्यो वस्तू जाय आसलेल्यो, सो पयलीं हांव गेलोलें पणजे. बट ते बाबा आसलो न्हू, सो बाबा लागून वचों ना आसलोलें. म्हाका सुशेगाद सोदून म्हाका घेवपा जाय आसलें सगलें चिंतून, सगलें कितें कशें कितें तें. तेका लागून हांव सकाळीं गेलोलें आनी मोबायलाक चार्जींग ना आसलोलें, सो मोबायलाक चार्जींग ना म्हणून हांवें कांय शूट करूं ना. ओके, आनी आतां येवन बायन अशें रेस्ट घेयला आनी आतां ब्लॉग कमेंट्स करुया म्हणलें. आनी आतां बाबा हेअर काटार धाडून जावं, हांव वचपा ना. मामी आनी डॅडी वयतले, कित्याक म्हाका तो रोटो चोचोवपाक म्हाका कोण जाल्यार सापू जायना. आनी काल गुड फ्रायडे न्हू, काल मिसा गेलोली. आनी आतां हाय येस. आनी आयज मागे व्लॉग गेला चिचिनी हावजाचो. आनी म्हाका न्हू खूब कमेंट्स येताय कमेंट्स येयले की थिंग तुका रावचें पडटलें. हांव येस, हांव अग्रीज आहा, थिंग रावपा जाय. मास बाब व्हडलो जाल्या उपरांत आमी मे बी थिंगा शिफ्ट जातली. पण आतां आजून शिफ्टिंगाचें थिंगाचो कांय प्लॅन ना, कित्याक म्हाका जाय काय नाका तें हजबंडाचेर डिपेंड आसता न्हू. सो तेका मोस्टली हांव आनी बाबा एकले थिंगा रावलेलीं तेका नाका, कित्याक आमगे पास्ट हिस्ट्री आहा. आमी थिंगा रावताले तेन्ना कितें खूब अश्यो वस्तू जालोल्यो आहा. तेका लागून मागीर हजबंडान नाका आमी थिंगा दोगांय भायर एकलीं रावलोलीं. सो हांवें जेन्ना व्लॉगींग कमेंट्स करूं नाहलो न्हू, आतां व्लॉगींग कमेंट्स केला. व्लॉगींग आतां कमेंट्स केल्या जाल्यार आमगे लायफ सामकें स्मूथ चलता, पिसफुली चलता. सो पयलीं मागीर पेरंट्साक मागीर थिंगा अलाव नाहलोलें येवपाक. सो खूब अशें कितें कितें वस्तू आहात त्यो म्हाका शेअर करपा नाका. तुमकां तें आतां कितें हांव दाखयता तें तुमकां दिश्टी पडटा न्हू. सो हांव आनी एक कमेंट येयला, तूं मामीच्या बरा डान्स करता तेका लागून ती तुका कशी हेल्प करतली. इफ तेची सायडीच्यान हेल्प आसलोलें म्हाका जाल्यार हांव मागीर मामीक कित्याक वतलें आसलें हेल्पाक. इफ तेची सायडीच्यान मागीर म्हाका सपोर्ट आसलोलो ना, आपूण आहा तुज्या बाराबर, आमी हँडल करुया दोगांय बाराबर मेळोन, सगलें काम आमी करुया बाराबर. आमी बाबा चोयता, तूं मातशें तुगे कितें इफ तशें आसलो जाल्यार म्हाजी मम्मी थिंग येवपा नाहलो न्हू. सो अशी खूब वस्तू आहा. बॅक ब्लॉग्सांनी वचोन चोवपा जाता. रातच्या राज पुलीस स्टेशनान म्हाज्या 3 म्हयन्याच्या भुरग्याक घेवन हांव रातच्या पुलीस स्टेशनान आसलोलें. जेन्ना म्हाज्या भुरग्याक उदकाची बाहेर पिवपा बान उदी दिवपा म्हाका गडोना तेन्ना, कित्याक हांवें व्हरोन ना. तें झपाट करून आमकां वयचें पडलें पुलीस स्टेशनान, कित्याक म्हाजेर येयलोली कंप्लेन बरयलेली घरांतल्या मनशांनी. आनी तेचेर हांव चड टॉपिकीर उलोवपा ना, पूण म्हाका दिसलें आयज ही टॉपीक काडूंक कशी, कित्याक खूब जाणां न्यू यूट्यूब फॅमिलीच्यान जॉयन जाल्यार म्हाका म्हाज्या चॅनलाचेर म्हाजी यूट्यूब फॅमिली जॉयन जाल्यार तेंकां मागीर पास्ट खबर ना, कित्याक हांव हिंग रावतां, कित्याक मागीर हजबंड म्हाका थिंग रावलो तेका हांव नाका एकलें बाबाक घेवन, कित्याक खूब अश्यो केसीस आहाय थिंगा, खूब अशें कितें आहा. सो तेका लागून आमी हिंग आहाय. सो एक टायम येयल्या उपरांत मे बी हांव तुमकां ओपनली सांगतलें. मे बी तो टायम बेगीन येतलो काय येवपा आसला तो म्हाका खबर ना. बट प्लीज ही टॉपीक कित्याक तुवें आतां काडली, कसली गरज आसली तुका ही टॉपीक काडपा जाय आसलोली. सो ही टॉपीक काडली कित्याक खूब जाणांक मिसअंडरस्टँड जाता की हांव मामीक घेवन वयता थिंगा आनी थिंगा मनशां आहा ती म्हाका हेल्प करना बिकॉज ती म्हाज्या बाराबर आसता म्हणून ना. मामी आहा म्हणून म्हाजी भुरग्याक हांव एकलो सांडून घरान वचों जाता, मागीर काम जाता ना जाल्यार बाबाक घेवन म्हाका कडेन जायना कामां करपा सगलीं. सो खूब अशें कितें आहा तेका लागून आमी हिंग रावता. मे बी बाब व्हडलो जाल्या उपरांत आमी थिंगा शिफ्ट जातली अशें बी कितें प्लॅन जालोलो आमगे. बाबागे स्कुलींग आमी तिन्नाच करतली म्हणून स्कुलाक बायन आमी थिंगा घालपाचें आसलेलें. एडमिशन बायन आमी ऑलमोस्ट केलोलें, स्कूल सिलेक्ट केलोलें आनी उलोवन बी येयलोलें हांव स्कॉलान, सगलें केलोलें. आनी एंड मोमेंटार मेळपी म्हणून अशें बरें जावपा ना. तुका एकल्या कडेन बाबाचें कशें कोत्तो तूं तेका हाडटलें व्हरतलें स्कॉलाक, प्लस मागीर घरा कडचें
पैसा भरावचे हें तें जावपा ना बरें. सो तेका लागून बाबागे स्कुलींग बायना आमी आतां सद्याक हे सायडीच्यानूच दवरला. सो मे बी फ्युचरान मे बी बाबा आतां उलयत तो सगळें सांगत तो कोणें कितें केलें म्हाका सांगना एक पाटी जाल्यार मॅफी फोन केल्यार मॅफीक वचोन सांगत तो आनी मोबायल घेवन वयता अशें हेणें अशें केलां सगळें सांगत तो मॅफीक फोनाचेर. म्हाका बाहेन तितू हें कोन्ना तो हांव सांगत जाल्यार हांव तापयता तेका. हांव सिट्युएशन अवॉयड करूं सोदतां. आसती हे बाबा सोडून दी अवॉयड करूं सोदता. पूण तो न्हू तो धाडा सांगता सगळें कितें जालें तें. उलयत न्हू भुरगो उलयत न्हू तें कळटा न्हू कितें बरें कितें वायट. सो प्लीज मिसअंडरस्टँड करूं की हांव त्या मनशाक हेल्प करूंक घेयना. म्हाका हेल्प आमगे सगळीं बरे भाशेन चलता. जेन्ना तूं पयस आसता पळय तेन्ना तुगे सगळें सिट्युएशन बरें आसा. जेन्ना तूं फुड्यान आसता बाराबर आसता तेन्ना सगळें बरे भाशेन जायना. सो आतां आयज गेला म्हागेलो सॅटरडे ब्लॉग तो. सो ते मातशें मिसअंडरस्टँडींग जालां आसतलें. ते स्पेशली ते मामीकूय घेवन भोंवता तेका लागून थोडे ती मनशां म्हाका हेल्प करूंक पावना अशें ना. इफ ते सायडीच्यान म्हाका हेल्प मेळलो जाल्यार मागीर मामी येवपा ना आसलोली. ओके. सो खूब अश्यो केसी इमॅजीन करीत जाल्यार हांव इमॅजीन करीत हांव थिंगा रावता आनी वन्स अगेन पुलीस केस जाल्या आनी वन्स अगेन एट नायट टायम ओन्ली म्हाका पुलिशेन वयचें पडलें. आनी बाबा कितें कोण आहा ही हांव नॉर्थ टू सावथ काजा जाल्यार ही कशी येतून थिंगा कशें जातलें तें सगळें चिंतून आमी हिंगा रावताय. ओके. सो पास्ट आहा तेका लागून आमी अशें हँडल करता. आनी आतां सद्या डॅडी आनी बाब न्हू भायर भोंवला ब्रेड घेवपाक आनी तेगे मागीर मामी आनी डॅडी तेका हेकाटाक व्हरतलीं कित्याक आयज इस्टर आनी तेगे बर्थडे आहा लागून हेकाटा हाका चोय हेटा दाखयता तुमकां. सो ती सायडीकची भुरगीं येयल्या हेडपा तेजे बारा बसो तेजे बारा हाका क्लिपींग काडा तेंगे पेरंट्सां मागीर लायक जायना न्हू तेका लागून. ओके. आनी नील पॉलिशूय चेंज करूं जाय. आतां खंयचो ड्रेस घालतलो तो बायन आजून डिसायड करूं ना आनी DIY बी कांयच करूं ना तोंडां आहा तशें रावपाचें. हें मागीर मेळटा. कोण रे बेबी गॉन 5:30 जालें. बेबी गॉन बेबी वेंट नो baby gone, let her go. You go now with Papa on the scooter. I'm putting another panty. So guys, he's going now with Papa. Where you going with Papa? Like सांगोन ना मी धाडटे. काल तेक म्हणजे सांगलें कोर्रे बंदा हूंय काल पोंचे कोण हूंय तो काल न्हू पळयत ते 2 दीस फाटीं गेलो तेन्ना ना पापा जा हूंय. सो आतां पापा बारा वचोन यो हा. ओके. Good boy. Going on the scooter. You ask Papa where Papa is taking you. I don't know. I'm not telling. Okay. So magi met tumka. Goody boy. Ilote gello. Red. Biscuit kare polish taka. Makon son gain to mommy na jalla daddy kon geta. Baba ingyo. Tinga gel. Baba come this nilo. So taka bread ngalun dal. Poi raula daddy to. Heta repair jale. Ki tuja. Ball don't want you go now. See Peru became small. So me. Kaula naka huyais tingader kalun walandi tu dige tu kore hatala opo wala te konchen gena te lailon to ella portal itu आता haircut. Guys, there is look hero.
तेन्ना हे काट करूं येयलो पूण हांव तुमगे तेका लूक दाखोवं आपणे करूंक दिला आयज म्हाका न्हू चिंत्तालें कितें कितें उरलां कशें कितें सो आतां म्हाका थोड्यो वस्तू उगडास येयल्यो त्यो वस्तू हांव आतां ओळेगोंय वयता हाडपाक आनी त्यो मागीर थिंग खूंय मेळटा काय तें म्हाका खबर ना आनी म्हाका मडगांव बाजारान हालीं संडे न्हू शॉपां मोस्टली बंद आसतलीं प्लस इस्टर न्हू शॉपां बंद आसतलीं सो तें मेळत ना मेळत म्हाका सो आतां व्हडल्या गोंय बाजारान वयता आनी हाडटा बाबा येयलो हेअर कट करूं सो बाबागे हेअर लूक हांव दाखयता तुमकां ती हांव आनी बाबा बसून येता रोकडी मागीर म्हाका तकली चलना खूब वस्तू एकले थिंग जावन लास्ट म्हाका शेअर करता तुमकां सगळे ब्लॉग न्हू लेट येताय तुमकां लेट बॅकअपार येताय ओके मागीर मेळटा मिसाचे माटो आयज असोन येयली आमी थोड्यो वस्तू जाय आहल्यो त्यो सिस्टर एक हाडलो 2 हेच गायला आनी भायर मारला जायत म्हणून बलून हाडला हेचे हांव बलून आनी थोडे कितें जाय आहलो म्हाका ते हाडला हांवें आनी जालें आयचो ब्लॉग हिंगा काबार कोताय कंटिन्यू कोरना इस्टराचो ब्लॉग तुमकां मागीर मेळटलो ओके आनी नाजाल्यार इस्टराचो ब्लॉग तुमकां बेका कशें कितें मागीर डिसायड करता तुमकां कळटलें मागीर आयचो ब्लॉग काबार करता बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कमेंट करूं विसरूं नाका ओके टील देन बाय